Catholics worldwide observe Ash Wednesday today, marking the beginning of the 40-day Lenten season. Priest reminds the faithful with the words, "Remember that you are dust, and into dust you shall return." During Lent, Catholics fast, abstain, and offer prayers and sacrifices. The season of Lent ends with the Holy Week, with the death and resurrection of Jesus Christ on Easter Sunday. Piracit corat mon bodlat et 40 dis e Jezuच्या उतरा e Jezuच्या जेवणाक आपयलेली सगळी सुभाग्य आयज आमी सुरू करता प्राचिताचो काळ कोरेजमाचो काळ आनी आयज जावन आसा गोबराचो बुधवार शिंजचो बुधवार इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा एश वेनिसडे हो प्राचीत काळ आयजतान सुरू जाता आनी हो 40 दिसांचो काळ जावन आसा तयारेचो काळ आमी व्हडांतले व्हडले परबेक म्हणजे इस्टराक पास्कांचे परबेक आमी तयार जावचे आयजतान आमची पवित्र सभा कोरेजमान भितर सरता आनी ह्या प्राचीत काळांत हे 40 दीस देव आमकां कुरपेन बरोवन आपणाशी येवंक आपयता. देवाशी परतून येयात, देवाचो मोग नियाळात आनी देवाची काकूट घेवन नवें जिवीत जिवंक फावरात. आयज आमी माथ्याक गोबोर घालून पिराचीत सुरू केला. आदल्या काळार पिराचीत गोबरान बसून करताले. हो माथ्याक गोबोर लावन आमी 2 वस्तू नियाळटा. एक वस्त म्हणल्यार की आमचें खालतेपण आनी आमचें ही कूड जावन आसा धूळ आनी माती आनी दुसरी वस्त गोबोर लावन हांव पिराचीत करतलो म्हूण भास दिता.